चक्राली सेवे चलती है। नमस्कार। पूरे पूरे चल रहे आर्डर बिल सॉरी अस्माकं सर्वेषां सर्वकुटुम्बानां उत्तरायणे ऋतोः फाल्गुनमासे शुक्लपक्षे षष्ठ्यायां मध्यवासराः ओं मध्यवासराः भृगवादृत्यायां अस्माकं मध्ये सर्वेषां सर्वकुटुम्बानां क्षेममाया सहितोस्ताङ्गस्वेन यज्ञसेवा समर्पणं मम्मा दिवसांनी रंगीत चरण आणि त्याच्या निमित्त आपले घर झाल्यामुळे कीर्ती देवान आरोग्य तुम्ही कुटुंब रक्षण कोण दिले सर्वात ज्ञानवंत विद्यावंत बुद्धिवंत दिन देवान कुटुंब रक्षण वर अनुग्रह करो सुधी काय माई पुढे काय नसा लक्ष्मी आराधन परमात्मा भजन महिला मंडळाच्या माई कुठं
विघ्नविनाशानां शक्तिभूते वनाद्रे नारायणे महामाया चरणारी मस्त स्वस्ति नाथ मालगड दोन तुम्ही देवता 46 देवा पूर्ण अनुग्रह तुम्ही पावत केला सर म्हणतात अनेक संवत्सर असतात त्या संवत्सराभितर वापास कोरचे भाग्य देवाने सत्राका मिळते अनुग्रह कोण का तशी मुक्तदान देवाला मागते आरोग्य समस्या त्यांचे काम करे आरोग्य मिळते आणि महिला म्हटलं ऐकमत्य देवानं सीती चरणारी त्या शाव केलेली मी ना आमगेला घराण्याचे आमगेला कुटुंब तशी मामाया चरणारी येऊन या शाव केलेली तिला सत्राका एक बर द्यायला मिळते की देवानं का आमगेला घराण्या मी तरी वास्तव्य आम्ही तरी सुख शांती ज्ञानवंतकी विद्यावंतकी बुद्धिवंतकी सौभाग्य प्राप्ती करून शरण राजेक्किंತ विषयी शरणारी शाव करून घेतलो आणि महिला मंडळाच्या अधिक मस्तर मूळ सेव पक्षाचे भाग घेत उत्तर उत्तराभिने अनुग्रह कर चलो सुंदी जय जय प्राप्ती करून देऊ देवाला कुटुंब रक्षण करून का उत्तर हे कोणाला आणि कोणाला नाम केलं सर परमात्मा नारायण केला देवान सर्व संतोषं काम घेऊ सर्व मनोभिष्ट प्राप्त करू देवान तुम्ही कुटुंब रक्षण करून सुख सौभाग्य रक्षण करून सर्विस आणि कोणाचा शिवेचा तीन महिने हे करता आपल्या वाटतं आणि कोण अवेलेबल पार्ट पिले बरगुना रूम मध्ये ओले दिले टीचर बने दिले टीचर Pardon.
ಒಳ್ಳೆ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಇಚ್ಕೋಣ ಒಳ್ಳೆ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ ಇಚ್ಚೆ
कंची होता सर ಹೋಗುವನು
ಅನ್ನದಾನ
ಸಂತರ್ಪಣೆ ಸಂಖ್ಯೆಗಳನ್ನು ಬಾಕಿರ್ತವೆ.
शारदा शारदा
Thank you.
माता के, कात्यायनी माता के, योगनिद्रा माता के, जगन माता के, अंबिका माता के, दुर्गा परमेश्वरी माता के, महालक्ष्मी माता के, श्री भूत दुर्गा माता के, चामुंडा माता के, कटकेश्वरी माता के, चंडमुंड संहारिणी के, महिषासुरमर्दिनी के, शुंभ निशुंभ संहारिणी के, रक्तबीजासुर संहारिणी के, प्रकृति माता के, कादम्बरी माता के, ब्राह्मणी माता के, वैष्णवी माता के, माहेश्वरी माता के, त्रिगुणाभिमानी माता के, सप्तदंतिका माता के, सीमा देवी माता के, महावृषभवाहिनी माता के, सिंहवाहिनी माता के, नारसिंह रूपिणी माता के, शारदा माता के, महाकाली माता के, महासरस्वती माता के, श्री दुर्गा माता के, पार्वती माता के, नारायणी माता के, जनदुर्गा माता के, बोलो भारत माता के। वीरवेंकटेश वेदव्यास आपद्बांधवा नाथरक्षक गोविंद।
ಬ್ಯಾಂಡ್ ತಟ್ಟು ಬ್ಯಾಂಡ ಓಡು
सर्व जणांना ऐकू का? आता रतारण झालेलं सर दड दुपान जातारी थोड्या वेळा मी सत्रांनी अंगल परमपूज्य गुरुवर्य काशीमठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याला आगमन जाऊच्या सर त्यावेळा थोड्या वेळा मी सर्वांनी प्रत्यक्ष कोळका पडता स्वाम्यान आईली मगिरी स्वाम्यान दहा जणांना प्रसाद दिताची तसेच मम्माई देवस्थानाच्या जीर्णोद्धारा कैमागून एक प्रसाद दिताची ताची नंतरच ही वरलेले पुरा जणांना प्रसाद दिवचे सर सर्व जणांनी सहकार देऊन श्री महामायामाल कृपेक पात्र जाऊ का म्हणून तुम्हाला विनंती करताची. संयमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के, काशी मठाधीश के, काशी मठ संस्थान के, जय जय गुरु महाराज के, काशी कैवल्य गोकर्ण मठ संस्थान के. सर्व जणांनी ऐकू का? अनेक 10 मिनिट भितरी आमगेल परमपूज्य गुरुवर्य काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याला आगमन जावचे आसा तेदोच्या कोणी वचनज अंगारा बोनु स्वाम्याने यत्तना अत्यधिक संख्येन आमगेल समाज बांधवांना हंगासून श्री हरिगुरु कृपेक सर्वांनी पात्र जाऊ का म्हणून तुमगे लागी विनंती करताची. तशेंची संराधने कार्यक्रम स्वाम्यान येवन चमकल मगेरीची प्रारंभ करतास त्या देखून कोणी संराधने खातीर जेवणा खातीर म्हणून देवस्थाना वचन जलतीतली जनांनी हंगाचे राबून आमगेले स्वाम्यान येताना तांकां भव्य स्वागत देवन श्री महामायामाल कृपेक सर्वांनी पात्र जावं का म्हणून तुमगे लागी विनंती करताचे.
ಮಹಮ್ಮಾಯಿ ದೇವಸ್ಥಾನಗಳಿಗೆ ಮದೆಯಿಂದ ಬರಲಿರುವಂತಹ ಸಂಕಾರ KA20 MD 2427 KA20 MD 2427 कार मम्माई देवस्थानाला मदे दवरलेला सर जलती दोगी त्याच्या कार का आणि थोड्या वेळानं स्वाम्याला आगमन जाऊच्या सर त्या वेळा तसले तोंदरी जाईन तसे आम्ही पळवून घेऊ का दही दवरनो मम्माई देवस्थानाला गे कोडे चांगले वेहिकल मधमध्ये दवरलेला सर जलती दोगी त्याच्या कार का म्हणून विनंती करताचे Thank you.
ವಾದ್ಯದಕ್ಕಳು ಅಲ್ಪ ಇತ್ತಂಡಲ್ ಅವರ ತೇರದಲ್ಪ ಬರೋಡು ವಾದ್ಯದಕ್ಕಳು ಅಲ್ಪ ಇತ್ತಂಡಲ್ ಅವರ ತೇರದಲ್ಪ ಬರೋಡು
गुरु महाराज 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 वीर वेंकटेश पद्मांधवनाथ रक्षका गोविंद माधवेंद्र विपुदेंद्र भुवनेंद्र वरदेंद्र सुकृतेंद्र सुधींद्र सम्यमेंद्र तीर्थ स्वामी गुरु महाराज के, काशी मठाधीश के, काशी मठ संस्थान के, जय जय गुरु महाराज के।
पोळेरती खाली पोळेरती साम्राज्यं पूज्यं स्वराज्यं वैराज्यं वरमिष्टिं राज्यं सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके देवी नारायणी नमोस्तुते ब्रह्मांडा गुरुवत्साक्षात् आचार्य श्रीमदाचार्य संतु जन्मजन्मी देवा परमात्मा लक्ष्मीपति वेंकटेशा तशी जगन्माता महामाया मंगळूर पेठेचे जग तशी कुलावी तशी वैदिक सर्वही मिळून प्रार्थना करून जातात विशेष दान द्यावा महामाये तुझे प्रार्थना कसली ती ऐदिक असून इतके शतमान तुझ्या आराधन बोल तुझ्या दये ही बँड जशी भजक कुलावी सर्वही बरे पंजलन विशेष जाम तुझे द जाम काम मलगड्या आणि विशेष भाई भगवान तुझे उत्सव जाम काम हृदोत्सव प्रारंभ कोण दिलो प्रारंभ कोण उत्सव प्रारंभ केलेलो तशीची या वर्षा प्रसंगीची स्वामी लागी गावांत असते एवढे येऊन ते तुझ्याला एक आरती कोण प्रसन्न पूज कोण अनुग्रह कोर का या ब्रह्मरोधोत्सवा समय आली प्रार्थना कोण प्रीतीना पोनान आज तुका अर्चन की पूजा की पुरस्कार केलेलो असेल श्रद्धा भक्तिपूर्वक केला जे रूपार चढवून गेलं नसलेलं तू आहे क्षमापण कोरका देवी जलरी क्षमापण कोरका विशेष जाम तुझं प्रार्थना कसं नाही म्हणल्यार तुझी शतमान तुकून आराधन कोण नाही लांदे आमगे दवळ जीर्ण जाल्या आज एक जीर्णोद्धार जाम का तका तक जाम का जल व्यवस्था उंच करून घेम का कसलीची तक कसले रूपार अडचण येणं तिने निर्विघ्नान ते करून घेम का तक जाम का जल मस्त काम करचे आस तर कसले आडे येणं तिने चंद्ररूपार करून घेम का म्हणून तांगेल मनात एक संकल्प आसा तुमची प्रेरमाणानान्वया प्रेरित मानसा म्हणून सांगता ती तुमची प्रेरणा हाडची प्रेरणा हाडून ते काम करून घेवचे तुवेची तर कसले अडचण तिने चंद्ररूपार तू करून घेम का मात्र नाही विशेष जान तुझं प्रार्थना कसं नाही म्हणल्यार वैदिक
तुगे शतमान दुखून कुटुंबेचे तुगेले आराधन कोर्नैलांती पूजा पुरस्कार कोर्नैलांती कंचकीची क्रमारी कोर्नैलांती तांतू गेलेली पूजा पुरस्कारान जेर प्रकाराचे चढ उणे गेले नसगेले तूं क्षमापण करता आनी गोरची तांगेली सेवा तूं प्रितीन स्वीकार करता मात्र नाही मुखार गेलेली चंद्ररूपार तांगेल करान पूजा पुरस्कार करून तेंचे तशी सौभाग्य तूं अनुग्रह करता मात्र नाही कसकेची धर्माधिकारी आसा ती तांकां गेलेली चांग मनान व्हड जबाबदार तांगेले हातांत येयलेले आसा तुवें कसलेंय तांगेल करान उणें पडना चंद्ररूपार कालोचित जावन सुव्यवस्थीत जावन तांगेल करान तुगे सेवा करून घेतली तशी तुवें अनुग्रह करता तशीच ही भजकी आसा ती कुलावी आसा ती कसलेच ते कुलावी तांगेल मनांतली चिती आसा की ती परिपूर्ण करून तांगेल करान केली ती चांग रुपार सेवा काडून घेवन तुगेल दयेक तांणी पात्र जावची तशीच आयच्या दिसाक ब्रह्मरथोत्सव तसन तुगेल मागून घेतल्या की जनपदान येवं न्हू सर्वय तुवें सार्थक करून दिलें अनुग्रह करून दिलें तांगेल तुगेल दयेक तांणी पात्र जाली म्हूण कीर्ती काडून घेवन बरेंपण करून दी म्हूण प्रार्थना करून प्रसाद
गुरु महाराज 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 आम्ही नाव आपयताची त्या प्रकारान सर्वांनी रथार येऊन प्रसाद घेवका पटराशी रिकोनुकाची पुराजने मुंबई देवस्थानाचे माजी ट्रस्टी सर मुंबई देवस्थाना माजी ट्रस्टी सर उल्लाल सुदर्शन मल्ल्या पडबिद्री श्रीनिवास शणे पणबूर सुरेंद्र कामत तोडार गोविंद पै अजिनंतर वेंकटरमण देवस्थान ಕೊಂಚಾಡಿ ಹಂಗೆಲೆ ಟ್ರಸ್ಟೀಸ್ कोणी असले त्यांनी मळशे देवस्थान ಕೊಂಚಾಡಿ त्यांनी असलेली रथार येऊन प्रसाद घेवका ताजे नंतर मंजेश्वर देवस्थानाचे ट्रस्टीसांना रथार येऊन प्रसाद घेवका म्हणून विनंती करताची मंजेश्वर देवस्थान ट्रस्टी सर सुधाकर कामत ಹಾಗೂ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಕಾಮತ್ ಫ್ಲೈ ಕ್ಯಾಟರರ್ ಕಾಮತ್ ಕ್ಯಾಟರರ್ಸ್ श्री शैलेश भट मेसर्स कुसुमा क्याटरर्स श्री वामन पै मेसर्स पै क्याटरर्स आणि ब्रह्मरथोत्सवाक पुष्पालंकार सेवा जी कामत प्राणेश नायक मारूर शशिधर पै एम पद्मनाभ पै यज्ञवंत पै एस नायक मरकट पद्मनाभ कामत श्री यशवंत पै अंजलि जनार्दन मगिरी CA सुरेंद्र शनाई श्री जी सुरेश कामत बालकृष्ण पै इंजीनियर आनंद भट इंजीनियर चंदन कंस्ट्रक्शन श्री सुरेश गिरी मेसर्स लक्ष्मी गणेश सर्जिकल CA नरेंद्र पै श्री के गणेश कामत श्री अरविंद राजाराम नायक श्री सिद्धार्थ S कामत वीणा सुभाष चांबर स्कूल बुक कंपनी उल्लाल पद्मनाभ नायक चैरिटेबल ट्रस्ट मंगलोरा M मंजुनाथ कामत श्रीनिवास पटेल
अनंत कामत एम, श्रेया स्वीट्स अन्य जणांनी प्रसाद घेऊ का? व्यंकटरमण देवस्थान गंगेरकेरी हंगेल ट्रस्टी सांग असल्या कार्य प्रसाद घेऊ का म्हणून विनंती करतात. तशीच दक्षिण कन्नड जिल्हा गौड सारस्वत समाजाचे खंचे देवस्थानाचे ट्रस्टी सण असल्याने रथार येऊन प्रसाद घेऊ का म्हणून तुम्हाला विनंती करतात. व्यंकटरमण देवस्थान अधिकारी एक लेडीज पर्स मिळालेला सर कोणाला ते ओढून गेलं नाही त्यांनी त्या लेडीज पर्स देवस्थानाच्या अनाउन्समेंट काउंटरला येऊन घेऊ का म्हणून विनंती करतात. गुरु महाराज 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 गुरु महाराज
Thank you.
ತೋರಿಸಿಲ್ಲಲ್ಲ ತೆಗಿತೇನೆ ನಾನು ಓದಿತ್ತು
ತೇರುಗಳು ಕೂಡಲೇ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗುತ್ತೆ ಸರ್. 2025 ಇಸವಿಯ ತೇರುಗಳು ಕೂಡಲೇ देवस्थानात जीर्णोद्धार कार्यक्रम प्रारंभ होता सर. हा कार्यक्रमांक तुम्ही सर्वांनी अत्यधिक संख्येने देणगी देऊन दक्षिण मंडळाने त्या देवस्थानात हाडोची व्यवस्था आम्ही करताची लई 2 सत्रांनी ऐकू का
महामाय देवस्थान म्हळ्यार आमगेले समाजाचे अति पुरातन देवस्थान जावन आसा. जगत्याचे आवस आमगेले सर्वाली आवस तिकेल एक देगूळ चंद शिलामय सुंदर देवळ निर्माण जावचें आसा. हे पुण्यप्रद कार्यक्रम ह्या संमेलनान बाकी म्हणून दिले तुका देवान आमकां इन्स्पिरेशन बाकी दिलेली सर. देखील की महामाय देवस्थाना जीर्णोद्धार कार्यक्रमात आमी भाग घेवंक व्हड भाग्य आमकां एक वर्स ಸಮುದಾಯದ ದೇವರ ಜಾಗೃತಿಗಳನ್ನು ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ರಾಜ್ಯಾಂಗದ್ದು ಜಾಗೃತ ಟೇಬಲ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇದೆ. ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನ ರಾಜ್ಯಾಂಗದ್ದು ಜಾಗೃತ
ಮೇಲೆ ಬನ್ನಿ. सांग ಒಂದು ರಥೋತ್ಸವದ ಬೈಟ ಸುಮಣ್ಣ ಮಳ್ಳ ದೇವರಿಗೆ ಒಂದು ಕಾಣಿಕೆ ಆದರೆ ರಿಸೀಟ್ ಕೊಡಿ. ನಾವು ಇವತ್ತು ರಥಾರೋಹಣರಾದಂತಹ ದುರ್ಗಾ ಪರಮೇಶ್ವರಿ ಅಮ್ಮನವರ ಅರ್ಥಾತ್ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಿಯ ಹಾಗೂ ವೆಂಕಟರಮಣ ಸ್ವಾಮಿಯ ದರ್ಶನ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅಂತ ವರ್ಷಂಪ್ರತಿ ರಥೋತ್ಸವದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬರುವಂಥದ್ದುಂಟು. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಾವು ಬಾಲ್ಯಾವಸ್ಥೆಯಿಂದಲೇ ಈ ಪರಿಸರದಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿ ಬೆಳೆದವರು. ದೇವಸ್ಥಾನದ ಹಿಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ
ಹಿರಿಯರ ಮನೆ ಅರ್ಥಾತ್ ಬಾಳಂಭಟ್ರ ಮನೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರಸಿದ್ಧಿಯಾಗಿದೆ. ಆ ಮಹಾತಾಯಿಯ ದರ್ಶನ, ಅದೇ ಪ್ರಕಾರವಾಗಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ಸ್ವಾಮಿಯ ದರ್ಶನ ಪ್ರತಿ ಉತ್ಸವದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ, ರಥೋತ್ಸವದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಬಂದು ದರ್ಶನ ಮಾಡಿ ಹೋಗಿ ಪ್ರಸಾದ ತಗೊಂಡ್ರೆ ನಮಗೆ ಒಂದು ಮನಸ್ಸಿಗೆ ಸಂತೋಷ, ಸಮಾಧಾನ ಆಗುವಂಥದ್ದು. ಆದ್ದರಿಂದ ಇವತ್ತು ಕೂಡ ಬಂದು ದೇವರ ದರ್ಶನ ಪಡೆದಿದ್ದೇವೆ. ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಈ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಸುಮಾರು 500 ವರ್ಷಗಳ ಹಿಂದೆ ಇತಿಹಾಸ ಇರುವಂತಹ ಒಂದು ದೇವಾಲಯ. ಇಲ್ಲಿ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಸ್ಥಾನ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಬಹಳ ಪ್ರಸಿದ್ಧವಾದಂತಹ ದೇವಸ್ಥಾನ. ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಪುಷ್ಕರಣಿಯೂ ಕೂಡ ಉಂಟು. ಅದೊಂದು ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯ ಇರುವಂತಹ ಜಾಗೆ. ಆ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳು ಕೂಡ ಬಂದು ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿದರೆ ಸಾಕು. ಹಿಂದಿಂದಲುಕೊಂಡು ಅನುಚಾನವಾಗಿ ಬಂದಂಥ ಒಂದು ವಿಚಾರ ಏನು ಅಂತ ಕೇಳಿದರೆ ಅಲ್ಲಿರುವಂಥ ಮಹಾಮಾಯಿ, ಅದೇ ಪ್ರಕಾರವಾಗಿ ರಕ್ತೇಶ್ವರಿ ಅಮ್ಮ, ಅದೇ ಪ್ರಕಾರವಾಗಿ ಹನುಮಂತ ಅರ್ಥಾತ್ ಆಂಜನೇಯ ಸ್ವಾಮಿ, ಇದೆಲ್ಲ ಉತ್ತಮವಾದಂತಹ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯಗಳಿರುವಂತಹ ಜಾಗೆ. ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಈ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಮಹಾಮಾಯಿ ಹಾಗೂ ರುದ್ರದೇವರ ಒಂದು ಸಾನ್ನಿಧ್ಯವೂ ಉಂಟು. ಅದರ ಜೊತೆಗೆ ಮೂಲ ಸ್ವರೂಪದಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಮಹಾವಿಷ್ಣು ವೆಂಕಟರಮಣ ಸ್ವಾಮಿಯ ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಂತಹ ಒಂದು ಜಾಗೆ. ಪಟ್ಟದ ದೇವರು ಕೂಡ ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ. ಈ ಒಂದು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಮಂಗಳೂರಿಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಕೀರ್ತಿ ಪ್ರಾಪ್ತಿಯಾಗುವಂತಹ ಕೆಲವು ದೇವಸ್ಥಾನಗಳಲ್ಲಿ ಮಂಗಳೂರಿನ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಸ್ಥಾನವು ಕೂಡ ಒಂದು. ಇನ್ನು ಮುಂದಕ್ಕೆ ಅಲ್ಲಿ ಜೀರ್ಣೋದ್ಧಾರದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ತಿಳಿದು ಬಂದಿದೆ. ಖಂಡಿತವಾಗಿಯೂ ಆ ಒಂದು ಕೆಲಸವನ್ನು ಆ ಮಹಾತಾಯಿ ಶೀಘ್ರವಾಗಿ ನಿರ್ವಿಘ್ನವಾಗಿ ನೆರವೇರಿಸಿಕೊಡ್ತಾಳೆ. ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಅಂದರೆ ಇಂಗ್ಲೀಷ್ನಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ ಕಾರ್ ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಅಂತ ಹೇಳೋದು, ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ರಥಬೀದಿ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಒಂದು ಜಾಗೆ. ಈಗ ನಾವಿಲ್ಲಿ ನಿಂತು ರಥಾರೋಹಣ ಆದಂತಹ ಜಾಗೆ. ಇದು ವಿಶೇಷತೆ ಏನು ಅಂತ ಕೇಳಿದರೆ ಇಲ್ಲಿ ರಥಾರೋಹಣ ಆಗುವಂತಹ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸುಮಾರು 12 ತಿಂಗಳು ಕೂಡ ನಮಗೆ ಆಷಾಢ ಮಾಸ ಒಂದು ಬಿಟ್ಟರೆ 12 ತಿಂಗಳು ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ದೇವತಾ ಸೇವೆಗಳು ನಿತ್ಯ ನಿರಂತರವಾಗುವಂತಹ ಒಂದು ಕೇಂದ್ರ ಬಿಂದು. ಈ ಒಂದು ಜಾಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಪಾವಿತ್ರ್ಯವನ್ನು ಹೊಂದಿದಂಥ ಜಾಗೆ. ಯಾಕೆ ಅಂತ ಕೇಳಿದರೆ ಪ್ರತಿ ತಿಂಗಳು ಕೂಡ ಆಗುವಂಥ ಉತ್ಸವಗಳು ಹಾಗೂ ರಥೋತ್ಸವಗಳು, ಅದರ ಪೂರ್ವಭಾವಿಯಾಗಿ ಆಗುವಂತಹ 3 ಸಲ ಪ್ರಧಾನ ರಥಾರೋಹಣ ಆಗುವಂಥ ಒಂದು ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ಜಾಗೆ. ಮಾಘದಲ್ಲಿ ಬರುವಂತಹ ಒಂದು ರಥಸಪ್ತಮಿ, ಅದೇ ಪಾಲ್ಗುಣ ಮಾಸದಲ್ಲಿ ಬರುವಂತಹ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಿಯ ಒಂದು ಸೇವೆ. ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವರ ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ರಥಾರೋಹಣ ಮಧ್ವನವಮಿ ದಿವಸವೂ ಕೂಡ ರಥಾರೋಹಣ ಆಗ್ತದೆ. ಹಾಗೆ 3 ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ರಥೋತ್ಸವಗಳು ಆಗುವಂತಹ ಒಂದು ವಿಶೇಷವಾದ ಜಾಗೆ. ಅದಲ್ಲದೆ ಶಾರದೋತ್ಸವ, ಗಣೇಶೋತ್ಸವ ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಬರುವಂತಹ ದೇವತಾ ಕಾರ್ಯಗಳು, ಮತ್ತು ಪ್ರತಿ ತಿಂಗಳು ಕೂಡ ಇಲ್ಲಿ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವರ ಸನ್ನಿಧಾನದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಉತ್ಸವ ಆಗುವಂಥದ್ದುಂಟು. ಹಾಗೆ ಇದಕ್ಕೆ ರಥಬೀದಿ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಒಂದು ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ನಾಮಾಂಕಿತವೂ ಉಂಟು. ಎಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಈ ಒಂದು ಮುಂದಕ್ಕೆ ನಡಲಿಕ್ಕಿರುವಂಥ ಆ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಜೀರ್ಣೋದ್ಧಾರದ ಕೆಲಸಗಳಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಸಾರ್ವಜನಿಕರು ಕೂಡ ಅದಕ್ಕೊಂದು ವಿಶೇಷವಾದಂತಹ ಮಹತ್ವ ಕೊಟ್ಟು ಅದನ್ನು ಸುಲಭವಾದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಮಾಡುವ ಹಾಗೆ ಸಂಪೂರ್ಣವಾದಂತಹ ಸಹಕಾರವನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಊರಿನ ಆ ದೇವಿಯ ಒಂದು ಸನ್ನಿಧಾನವು ಶೀಘ್ರದಲ್ಲಿ ಜೀರ್ಣೋದ್ಧಾರ ಆಗಿ ಬ್ರಹ್ಮಕಲಶಾಭಿಷೇಕ ಆಗುವಂತಹ ಒಂದು ಸುಮುಹೂರ್ತ ನೋಡುವಂತಹ ಸೌಭಾಗ್ಯ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಪ್ರಾಪ್ತಿಯಾಗಲಿ. ಆ ಮಹಾತಾಯಿಯ ಅನುಗ್ರಹದಿಂದ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಸುಖ ಸಂತೋಷ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ. ಯಾಕೆಂತ ಹೇಳಿದರೆ ದುರ್ಗೇ ಸ್ಮೃತ ಹರಸಿ ಭೀತಿ ಮಶೇಷ ಜಂತೋ ಸ್ವಸ್ಥೈ ಸ್ಮೃತ ಮತಿಮತೀವ ಶುಭಾಂ ದದಾಸಿ ದಾರಿದ್ರ್ಯ ದುಃಖ ಭಯಹಾರಿಣಿ ಕಾತ್ವಧನ್ಯ ಸರ್ವೋಪಕಾರಕರಣಾಯ ಸದಾದ್ರ ಚಿತ್ತ ಅಂತ ಸಪ್ತಶತಿಯಲ್ಲಿ ಬರುವಂತಹ ಒಂದು ಶ್ಲೋಕ. ಅಮ್ಮ, ನಿನ್ನನ್ನು ಹೊರತುಪಡಿಸಿ ನಮಗೆ ರಕ್ಷಣೆಯನ್ನು ಕೊಡುವವರು ಯಾರಿದ್ದಾರೆ? ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ದರಿದ್ರಾದಿ ಅವಸ್ಥೆಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಹೊರಗೆ ತಳ್ಳುವಳು ನೀನೇ, ನಮಗೆ ಶಾಶ್ವತವಾಗಿ ರಕ್ಷೆಯನ್ನು ಕೊಡುವವಳು ಕೂಡ ನೀನೇ, ನಮ್ಮನ್ನು ಅನುಗ್ರಹಿಸುವವಳು ಕೂಡ ನೀನೇ. ಆದ್ದರಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನು ಚರಣಾರವಿಂದಕ್ಕೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಸಾಷ್ಟಾಂಗವಾಗಿ ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾಡ್ತೇವೆ ಅಂತ ಹೇಳುವಂಥ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಅರ್ಥವನ್ನು ಹೊಂದಿದಂಥ ಒಂದು ಶ್ಲೋಕ. ಆ ಪ್ರಕಾರವಾಗಿ ದೇವಿ ನಮಗೆ ರಕ್ಷಿಸ್ತಾಳೆ. ಮುಂದಕ್ಕೆ ಆ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ಸತ್ಕರ್ಮಗಳು ಆಗುವಂಥ ಯೋಗಭಾಗ್ಯ, ಅದನ್ನು ನೋಡುವಂಥ ಭಾಗ್ಯವು ಕೂಡ ನಮಗೆ ಕೊಡಲಿ ಅಂತ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತಾ ನನ್ನ 2 ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ನಮಸ್ಕಾರ ಆಗಲಿ. ಭಾರಿ ಖುಷಿ.
हेल्प છે एक मिनिट शक्ति महामाया दिव्य ज्ञान स्वरूपिणी नवदुर्गे जगन्माता प्रणमामि मुहुर्मुहुः स्वामी आमगेल कुर्तेर महामाय देवस्थान म्हळ्यार अति पुरातन देवस्थान 80 वर्सांचे चड इतिहास आशिल्लें देवस्थान गोमांतक आसुकून पोर्तुगीसाल दब्बाळिके समयाचेर हंगे येवन प्रतिश्ठे केलेले आमगेले मलगड्यान सुकून गौड सारस्वत ब्राह्मण जे आहेत वैश्यवाणी समाज जे आहेत डोंगरकेरीचे आणि हांगाच थोडे मंगळुरांतू कुडबी समाज म्हणून तांणी पुरो त्या वेळार पोर्तुगीज दब्बाळिके वेळार हे एक प्रदेश येवन वेंकटरमण देवस्थान थंय आशिल्लें आत्ताय ताजें नांव कशें म्हळ्यार गव्हर्मेंट रेकॉर्ड प्रकार हळे तिरुमला वेंकटरमण स्वामी देवस्थान म्हणून तशी त्या जाग्यार मम्माये प्रतिश्ठा केल्ली म्हणून एक प्रतीत हांगा कशी म्हळ्यार 5 नमुने शक्तीचे आराधना करण्याचे एक नमुने आसा विष्णू शक्ती शिवशक्ती दुर्गे शक्ती तशीच एक सिंहासनार एके पटी मदेंत मम्माय आसा एकडे महालक्ष्मी आसा एकडे महालसा नारायण आसा सकल ईश्वर लिंग आसा रुद्राचे स्फटिकाचे मदेंत उत्सव मूर्ती श्रीनिवास वैर पट्टादेव वेंकटरमण वर्सांतू 2 महोत्सव चलता शरद कालांतू महानवरात्री पाडवो सुकून दसमी पर्यंत नवरात्री तशीच फाल्गुणांतू पाडवो सुकून पंचमी षष्ठी तशी पंचमी रथोत्सव चलता रथोत्सव विष्णु रथोत्सव आणि नवरात्री शरद नवरात्री महादेवीक रथोत्सव फाल्गुन शुद्ध पाडव्यार प्रारंभ जारी ताजे 2 दिवस पुढे की 3 दिवस पुढे महाशिवरात्री येता शिवरात्रेक ईश्वरा पूज जावनूच एर्दुसू रक्तेश्वरी महाबली जावन ताजे एर्दुसू ध्वजारोहण सगळं प्रारंभ तशीच शरद नवरात्रेंतू पाडव्यार घटस्थापन जावन 9 दिवस पर्यंत 9 अलंकारारी देवीक आवाहन करून तांची दिवसार विजयदशमीक पाडव्यार घटस्थापन केल्यार विजयदशमी घट विसर्जन हे दोन्ही आकाय अंकुरारोपण जावन अंकुर प्रसाद म्हूण आसा आतां अवब्रता फाल्याक अवब्रता दिवस जारी अंकुर प्रसाद म्हूण आसा अंकुरारोपण जावन पाडव्यार गेलेले फाल्यां विसर्जन जावन हांगा कशें म्हळ्यार आमगेले मलगड दवरून एक अर्चक कुटुंब थंय अर्चन करून येयला आसाची तशी जी भजक कुळावी इन्नितर जाती प्रजातीत लोक थंय नमून येवचे आसा भजक तशी जी चेल्यां खातीर सोयरीके विवाह कारणाक जायत इन्नितर कसले कश्ट दूर कोरका म्हूण हें जाल्यार थंय नड्या मागून मस्त नाना विधा जन येवन थंय प्रार्थना करताची ती प्रार्थना सत्य जाल्लेली आसा कितली जनांक तशी आयची दिवसांत आमगेले महारथोत्सवाचे अंग जावन आमगेले काशी मठाधीश संयमींतीर स्वामी आज संजे रथारण जात्रेर येवन पावन ब्रह्मरथारी आरती करून एक महाप्रार्थना केलेलो आसा कित्याक म्हळ्यार आमगेलें देवळ एक 200 सव्वा 200 वर्सां फुडें भयंकर हाजेरी जिर्णोद्धार जालेले ते कित्याक म्हळ्यार एक मंजेश्वर देवस्थानांतू त्या टायमार आवेश दर्शनाचे एक हें आशिल्लें काय मंजेश्वर दर्शनाचे भट्टांक ही मम्माय कुलदेव पुडतेर मम्माय तशीच आमगेले काशी मठा परंपरेंत भुवनेंद्र स्वामी अतिश्रेष्ठ
त्यांनी तांगेल पूर्वाश्रमा कुलदेव ही कुडतेर मम्माई तस देखून भुवनेन स्वाम्याला पूर्वाश्रमाचे कोण असल्यारे त्यांनी आज हांगा तिका भेटू येवची आसा तशी मंजेश्वर दर्शना कुटुंबाच्यान हांगा तिका भेटून वची प्रार्थना जावन ते हें करची तशी प्राकांत एक 200 वर्सां फुडें प्रतिश्ठा जावचे वेळार मंजेश्वर देवाला दर्शनारे मूर्त दिलेलो काय प्रतिश्ठे पुनर्प्रतिश्ठेच्यो तस देखून ते देवाक सट्टी म्हण्या सोर म्हूण दर्शनार काणू दिवन अमकी मूर्त जावं का म्हणून मंजेश्वर दर्शन कशें म्हळ्यार की उल्लाय नाशिल्लें की सन्नेन दाखोवचें हो आमगेल जन्माच्यो आगेल देव म्हणून कोण पात्र आसा तागेल देव म्हणून तशी वैशाख शुद्ध पुनवे दिवस प्रतिश्ठा केलेले ताजी पुरू जावन आजीकय आमगेल देवाल अंगारी थंय सुकून दिलेलो प्रसाद रुपारी सट्टी म्हण्या भांगरा सोर म्हूण आसा तो आजीकय आसा तशी मंजेश्वराक 18 पेंटे देव कशी अति पुरातन तशी हें एक देवस्थान तस देखून आयचे दिवस ब्रह्मरथोत्सवा दिवस आमगेल काशी मठाधीश संयमी तीर्थ स्वाम्यान येवन हांगा आत्ता वपास आमगेल देवाळ जिर्णावस्थे आयला तशी आमी पयरी तांगेल सन्निधाना वचून अरिके केलेले कडेन तांणी आमकां अनुग्रह करून हांगा लागीं म्हळ्यार आमकां 5 पेंटांतू अति पुरातन देवस्थान मम्माई देवस्थान सोडलें वेंकटरमण देवस्थान थंय माघ शुद्ध थंय एरसुकून रथसप्तमीक रथोत्सव जाता एर्दूस भीष्माष्टमी अवब्रतोत्सव जाता ताजे एर्दूस मध्वनवमी हांगा फुडें दोनी देव प्रति उत्सवाक वटू वचचे आशिल्ले त्या भायर कालक्रमेण जावन मस्त तोंदरे येते प्रयत्न म्हणून सुकृतेन स्वाम्यान 5 उत्सव वटू करका म्हणून सांगिल्लें आसा खंय ते खंयचे म्हळ्यार एक उत्तान द्वादशी राती तुळशी पुजे दिवस दोनी देव वटू वता पेंटांत एक तशीची वैशाख पुन्नव थंय वेंकटरमण देवस्थानात तळयेले वचून दोनी देवाक हें जावन वनभोजन जावन रात्री पेटे सवारी एर्दूस मरुदीपोत्सव हे दोनीचे तिन्नीचे शेत अडवचे 9 जेवणां ताजे मध्वन हाजी दिवस ते विजयदशमी दिवस ताजे नंतर मध्वनवमी भीष्माष्टमी ओक्कुळ जाल्लेले अवब्रत जाल्लेले एर्दूस मध्वनवमी येता हांगाची वेंकटरमण मुखारीची 2 देवूय वेंकटरमण देवस्थाना संतेरारी पेंटा थंय वचून येता मागीरचे एक उत्सव हें तुळशी पुजा मागीर ते उत्तान 1 मिनट उत्तान द्वादशी कार्तिक पूर्णिमा वैशाख पूर्णिमा मध्वनवमी आणि विजयदशमी 5 उत्सव ओटू जाताची जाल्यार हांगा रथबीदी म्हळ्यार ह्या जाग्यार प्रत्येक फॅनाक 3 पाक आसचे पुरो हे हांगा आमगेले वेंकटरमणाल सन्निधान कशी म्हळ्यार पंचगंगा घाटशी 5 पेंट म्हणटाची 5 पेंटे उत्सवाचे आसा त्या 5 पेंटे उत्सवांत माघ शुद्ध रथसप्तमीक हांगा रथार 2 देव आयल्यार मध्वनवमीक 2 देव येताची मम्माई आनी वेंकटरमण तशीची आजी ಒಟ್ಟು 25 दिवस भितर 3 पटी ब्रह्मरथारोहण जाल्ल्या वरी हांगा जाता हें खंय सगळे हिंदुस्थानात जेवण खंयचे हिस्ट्री ना मंगळूर शहरांतूची रथोत्सव 16 कडेन आसा ह्या रथसप्तमी सुकून फाल्गुण शुद्ध पंचमी सृष्टी भितर हांगा जेवतीतलो उत्सव विंगड खंय जायनाची तशें देखून अति पुरातन जागो आनी ह्या रथबिदीक एक इतिहासूय म्हणत खंयचेय एक कसले एक तोंदरे ना अशी हे 2 देवाल रक्षण सगळे पेंटास हे आमगेलें एक भाग्य दोनी कसं म्हळ्यार आज संयमीन स्वाम्यान येवन अनुग्रह करून आरती करून 10 जनांक प्रार्थना करून प्रसाद दिलेलो आसा
जीर्णोद्धार कतीरी भजकी कुळावी बाकी नमून येईल जन तिका येवची वर्सा ती जीर्णोद्धाराचे कार्यक्रमांत सगळ्यांनी भाग घेऊन आज काही विशेष प्रमाण खंयच्याय विशयांत तिका नमून येईल कारण ती सोण घालना म्हणलेलं एक अजेरी सगळ्यांनी त्या ब्रह्मरथोत्सवाकी ಇನ್ನಿತರ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಭಾಗ घेवಕ तस देखून ही मेगेली विनंती हां
ಅವ ನರೇಂದ್ರ ಕಾಮತಿ ಅವ ಕರಿ ಕುಟುಂಬದಕ್ಕೂ ಆಮ್ಗೆಲೆ ಕುಲದೇವು ಕೊಡ್ತೀರಿ ಮಮ್ಮ ಏಮ आम्ही प्रतिवर्ष येऊन हांगा देवाल सेवकी मामा येईल सेवनी करून येवन आशिल्लें कुटुंब म्हगेल्या अन्नाले आज्याल काळगती दाखून हांगा खंडापाटे सेव केल्या आमी बारीक कारणिके देव केन्नाय प्रतिवर्ष आमी बेंगलोरा प्रतिवर्ष येवन तेरावळारी येवन देवा पांय पडून मगरे उंड दिवन देवाला एक अनुग्रह पात्र जाता समजलं मग तिथले एक कळलं
ಲೇಡೀಸ್ ಊಟ ನಾನು ನೋಡಲ್ಲ ಮನೇಲಿ ಫೋನ್ಗೆ ಹೋದಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಲೇಡೀಸ್ ಊಟ ಸಾಧನ ದೇವರು ಜನಲಾಗಿ ಡೌಟ್ರಾಗಿ
शरण्ये त्र्यंबके देवी नारायणी नमोस्तुते. तुम सगळा काही मम्माई तेराचे हार्दिक स्वागत. हांव एक दोन विशय मम्माई देवस्थाना इतिहासा ಬಗ್ಗೆ उलोवका म्हणून अपेक्षे पावता. आमगेले कुडतेर मम्माई देवस्थान मंगळूरांत असकिना अति प्राचीन जावन आशिल्लें तसलें देवस्थान जावन आसा. हाजी इतिहास कशें म्हळ्यार पोर्तुगीजान एक 500 वर्सां फुडें आमगेलो धर्म असकिना तांणी आमकां क्रिश्चनिटी कन्वर्ट करचे वेळार थंय तुकून असकिना आमगेले कुलदेवाल सानिध्य घेवन हांगा मंगळूरा कडेन येवन पाविल्लेची. तशी येतना सुरवेचे अंकोलां भितरी एक पंगड देवन थंय असकिना लक्ष्मीनारायण मम्माई अम्माल देवस्थाना लागींची कुंडोदरी म्हणून थंय एक असकिना तिका प्रतिश्ठ करून तशी आनी एक बॅच सागर जावन म्हळ्यार समुद्र जावन मंगळूर कडेन आयल्या. मंगळूरांत येवन ह्या शहरां भितर असकिना हांगा फुडें हळे तिरुमला देवस्थान म्हणून वेंकटरमण देवस्थान आशिल्लें. तशी हांगा विष्णू रथोत्सव वेंकटरमणाक रथोत्सव म्हळ्यार पुर्तुकून चोलन येयलो तो. मम्मायेक नवरात्री तशी ईश्वराल सानिध्य आसा. ईश्वराक शिवरात्री तशी तिनी जात्रे असकिना आमगेल्या देवस्थाना भितर चलता. तशी हो विष्णू रथोत्सव तशी मंगळूरांत येवन वेंकटरमणाल देवस्थानांत असकिना हळे तिरुमला देवस्थान ह्या वेंकटरमण देवस्थान जायन तेन्ना हें मागीर जाल्लेलें. तशें असकिना त्या देवस्थानांतू तिगेले प्रतिश्ठ जातरी ते तिगेले कारणीक असकिना वाड्डून मम्माई देवस्थान म्हूण असकिना प्रख्याती जालें. तें वेंकटरमण देवस्थान वचून मम्माई देवस्थान म्हूण जावन आतां महामाया रथ म्हणून आपोवचे तशी. तशें असकिना हाजी व्हड पुण्यप्रद दिवस तिगेले असकिना अनुग्रह सगळे पेंटेचेर जावका. कुळाव्यांक भक्तजनांक जाती परजाती नमून तिगेले सेवा करताची. पुरा जातीची असकिना तिका नमून येवन अम्मा म्हूण आपयताची. आपयलेले कडेन ती पावता. तसलें दृढ विश्वासू जनपदाचेर आसा. तशें असकिना तिगेले प्रार्थना करून देवस्थाना इतिहास असकिना तुमचे सकड तिळशिल्लेलो आसा. तशी हांगा ध्वजारोहण फाल्गुण शुद्ध पाडव्यार जेवचे. तशी पंचमी रथोत्सव आमगेलो फाल्गुण शुद्ध पंचमीक तिगेलो रथोत्सव जेवचो. एर्दू सवब्रत जावन ध्वजारोहण अवरोहण जेवचे. तशें असकिना रथोत्सवा कार्यक्रम. तशी नवरात्री तशीची आश्वीज प्रतिपदा तुकून दशमी पर्यंत 10 दीस विजृंभणेर असकिना तिगेले कार्यक्रम सकड चलता. नित्यांत वेंकटरमण देवस्थानाक आनी आमगेल्या देवस्थानाक अनन्य संबंध आसा. 5 उत्सव वटूचे असकिना देवान वेंकटरमणाने मामायने वटू वचून 5 उत्सव जेवचे आसा. तसले एक प्रीत आशिल्ले संबंध आशिल्ले 2 देवस्थान. तशी तिगेले अनुग्रह सगळे पिंटेचेर जावो म्हणून तुमगेले सकड हांव देवाला प्रार्थना करता. हां तशीच असकिना आमगेले देवस्थान अति शिथील जावन गेल्लेलें आसा. म्हळ्यार ताका इतिहास प्राचीन आसा देखून सकड ते जिर्णोद्दाराक श्रम जावन असकिना ते करूंक आमी तसले एक परिस्थिती देवस्थानात निर्माण जाल्लेली आसा. तशी भजक वृंदाले प्रार्थना करचे त्या जिर्णोद्दाराक कार्य आमी करची म्हणून स्वाम्या लागीं प्रसाद घेतला. तशी असकिना निर्णय करून आडळित मंडळीनं तुम सकड जनांक येता कोतोसोपूर रथोत्सवाला सांगला. नेक्स्ट इयर म्हळ्यार 2025 रथोत्सव जातरी तिगेले असकिना बालालय प्रतिश्ठ जावन नवें देवस्थान निर्माण करचें म्हणून निर्णय केलेलो आसा. तुमगेले सकड प्रार्थना करचे. त्या जिर्णोद्दारा कार्यांतू तुमी तनु मनो धन सकड तांतू मेळना असकिना म्हळ्यार प्रतिश्ठे वेळार जिर्णोद्दारा वेळार सकड जनांनी मेळणू ते कार्य रथ तांडूक तो एकल्याला 2 जनाला हत्तून जेवचे न्ही. 10 जनाला दुड्ड पडल्यार मात्र तांत असकिना देवी खुश जेवचे. तशी तुमी सकड जनांनी हे महत्प्रद पुण्यपद कार्यांत असकिना भागी घेवन देवीले अनुग्रह पात्र जावका म्हणून तुमगे सकडा लागीं आडळित वृंद अचक वृंदा तर्फेन हांव निमगून घेता. तुम सकडांकय देव बरें करो मम्मा अम्माल अनुग्रह तुमकां जावो म्हणून मागून घेता.
ಫಸ್ಟ್ ಸುರ್ವೇಪಟ್ಟಿ ಹಂಗ ಆಮ್ಗೆಲೆ ಕಾರ್ಸ್ಟ್ರೀಟಾಚೆ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಾಚೆ ತೇರು ಕೆದ್ನಾಯ್ ವರ್ಷ ಪಳೆಯಲ್ಲ ಸರ್ ಜಲ ಅವಂದು ಕುಡ್ತೇರಿ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಿಲ ಜಾತ್ರಾ ಮಹೋತ್ಸವಾಜಿ ಯಾವ ಲೈಫ್ ಅಂದ್ ಫಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಪೊಳಚೆ ಮಂಗಳೂರು ಅವನಿಗೆ 3 ವರ್ಷದಲ್ಲ ಮಿಗೆಲ್ ನಾವು ಸುರೇಖಾ ಭಟ್ ಮಾಡೋ ಸುರ್ವೇಪಟ್ಟಿ ಆಮ್ಗೆಲೆ ಮಹಾಮಾಯ ದೇವಿಲ ಜಾತ್ರಾ ಮಹೋತ್ಸವ ಪೊಳಚ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಜತ್ತ ಆಜಿ ಪರ್ವಕಲಾರಿ ಆಮ್ಗೆಲೆ ಶ್ರೀ ಶಮ್ಯಮೇಂದ್ರ ತೀರ್ಥ ಸ್ವಾಮ್ಯಾನ आजी रतारणे वेळारी देवाक देवीक सिंहासनार बसयला त्या पळोवचेक भारी चंद आनी त्या देवील तोंड जो तिगेलो वैभव जो त्या उत्सवा मूर्ती जो भारी चंद पुराय जनाक हे देवील उत्सव यूथ ऑफ GSB न सगळे वर्ल्ड वाईड लाईव्ह प्रचार करता सती त्या वर्स पळयला ಸ್ವಲ್ಪ दृश्य टायम आसतना पळयलेले ह्या पटी म्हाका यूथ ऑफ GSB थ्रू उलोवच्याक आज अवकाश मेळ्ळें तशीच डायरेक्ट पळोवच्याकय आज अवकाश मेळ्ळें पुराय जनान ह्या चॅनला थ्रू आमगेले महामाया देवीले सगळे जात्रा महोत्सव पळोवका आनी प्रसन्न पावका तिगेले आशिर्वाद सर्वांकय आसूं म्हणून सांगताची सर्वे जन सुखिनो भवन्तु धन्यवाद सर ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಂಡಲ ನಾವು ದಿನಲ್ಲ ಸರ್ ಒಳ್ಳೆ ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ನೋಡಿದ್ರು
हॅलो इतकं वर्ष महिन्यात होता एक साडेमणी महिन्यात होता कोणाचं होतं आणि साडेमणी संघटनामध्ये तांदूळ वाटते वेंकटरमण देवस्थानालय तर्फे आर ग्रेड प्लॅन आपल्याला सर्व 2 व्हीलर्स 4 व्हीलर्स त्यांचे आपली जास्त लोक त्यांच्या कॉन्टॅक्ट करतात तशी क्लिअर वॉक असतात मुंबई देवस्थानालय बरोबर मुंबई वेंकटरमण देवस्थानालय मुंबई देवस्थानालय रस्त्याचे रोडमध्ये नाही पहिल्या 2 व्हीलर्स 4 व्हीलर्स आणि विठ्ठलाला पूर्ण प्रत्येक लोक क्लिअर करतो मॅडम तुम्हाला विनंती करतात
हे बंगलोरचे GSB समाजाचे अत्यंत पूर्ण जावन आसूचे देवस्थान. ह्या देवस्थानाक सुमार 50 वर्सांचो इतिहास आसा. गोवातून सुरे जनान आयलेले तेन्ना पोर्चुगीसाल बाद तर जायना अशी मंगळूर येवन स्थापन केलें सुरे देवस्थान. ह्या देवस्थान सुमार 480 वर्स जावन आज थोडे जीर्ण स्थितीर आसा. तशें जावन आम्ही मॅनेजिंग कमिटीच्यान लेखला कसं म्हळ्यार अर्चक वृंद पुरोजन मेळ भजक हें नवीकृत कोरता म्हणून तशें आमी मागशी एक हॉल तशी जी आमगेले जेवणाचे रांदपाक कूड उगरण पुरो नव केलेलो आसा. त्या पुराक सुमार 3 कोटी रुपये खर्चिला. ते 2019 जनाल उपयोग आसा. विशाल जावन आसता एरिया.
तशी जी रक्तेश्वरी आसा आमगेल हांगा रक्तेश्वरी अम्माल सुत्तू आवरण बारी चंद केला आतां आमगेल गर्भगुडी सुत्तू पावली ह्या बदलावण करची मात कार्यक्रम आज ही आमगेल तेरू सगळा सुभाषे 13 विषय कित्याक म्हळ्यार ह्या 13क वर्स जन येवची चड जावन ह्या वर्स मस्त जन आसलेले सो बारी खूश जाला आमकां कित्याक म्हळ्यार पुरो जनान नियतर काम केलां ह्या देवस्थाना ह्या फंक्शना खातीर आज ही सुमार 9,000 जन देवल्याचे तशीच 6 दिसांत सुमार 28 तुका 30,000 जन जेवताची अपार सेवे येतात त्या पुरा जावन जनाले ह्या नंबिकेक आस्पद जावन आसूचे आमगेले प्राचीन देवळ आतां सुमार 10 कोटी रुपये तिकून 12 कोटी रुपये वेचारी हे सगळे नवनिर्मित करताची आज जे वॉक थ्रू व्हिडिओ आमी प्रेजेंट केला थोडे चेंजीस आसाची ते चेंजीस करून येवची फेब्रुवारीन सुरू करता आमकां आमगेल्या भक्तवादीन मस्त जनान आमकां आश्वासन दिलेलें आसा तांणी मुखार येता म्हूण म्हाका धैर्य आसा ह्या सकट जनाले हात दिवन एक तेर तांडले म्हणके एक देवस्थान बांदचें म्हण एकल्यान जावचें आशिल्लें पुरो जने मेळून दिवंक एकल्यानच दिला री ताका चंद येना पुरो जनान मेळून पुरो जनाल हात आसका सो मिगेले मॅनेजिंग ट्रस्टी जावन मामाय देवस्थाना कळाकळी विनंती कसं म्हळ्यार तुमी पुरो जने तुमच्यान जावचें आशिल्लें तनू मन धनार दियाची देव तुमकां खंडीत तुमगेले मुखारसून पिळगेक तुमकां खंडीत जावन बरें करून तुमगेलें जिवन चलासून दिता ऑलरेडी चलासून दिता आसचें पुरो बट तुमी कोण पळयाची तुमकां कळटा ह्या मामाय देवस्थानाची शक्ती गोत आशिल्ल्या गोतच हांग नड्यार राबून कसा मागला ते जायना ती माग तुमी आपतकालार येवन हांग प्रार्थना कराची मनस्पूर्वक जावन तिगेलें रक्षण दिवयाची ती खंडीत रक्षण येता तुमी कोणेय कश्ट पडची नाका पडलेलो आसल्यार खंडीत तुमी येवन नड्या नमगयाची येवन सांगून मना विचारून तुमी शिदार चलाची तुमकां खंडीत ती फाटीबला राबून कितलीकी आसले विशय आसाची आमकां गोत आसा कोणकी आस्पत्री आसा हुशार ना आमी येवन तांगेले खातीर मागून वचचें आमी 13 जेवण थंय सांगून घेतलेलो आसा आज सौख्य जेवण आसाची जन कसं की भयंकर शक्ती असते आणि मागशी तशीच आमगेले रक्तेश्वरी आसा कसं आसल्यार त्या एक शक्ती त्या पुरो जना रक्षण करून आयलेलें त्या एरियान तूं चोरी जावची ना कित्याक म्हळ्यार खंय न्हय जाल्यार खंय एक शब्द जावन तो चोर जाल्यार उड्डून वचूं म्हूण एक नंबीक आसा सो सकाळीची आमकां कितली वेळ वॉचमॅनान सांगलेलो आसा सकाळी गेटार शब्द जालो ओपन केलो कोण म्हूण पडल्यार कोण दिसनी ताणें वचून पळयल्यार पांय व्हडली पांयाचे हेज्जे आसा त्या पळयल्यार तळ्या दिकान येवन तळ्या येद्राज बागील ओपन करून थंय तुकून मेट्ट चोवन रक्तेश्वरी गुडी ते गेलेले हे आसा आडता एक 9 म्हयने फूट जालेलो आसा अशी सो ह्या पुरो आयकतना तुमकां पुरो आश्चर्य जावचो पुरो ह्या बद्द हे आमी कसं काणी कट्टून सांगतना तशें जावन मिगेले सगळे गौड सारस्वत ब्राह्मण कम्युनिटी तशें म्हणून हांग विंगड समाजाचे येताची मस्त नंबीक आशिल्ले खाली गौड सारस्वत ब्राह्मण पुरो जने ಒಟ್ಟು मेळून येवची फेब्रुवारी येवची 13 नंतर ह्या नविक्रता ಬಗ್ಗೆ आमी मुंदरसूच्या ह्या केलेलो आसा विचार केलेलो आसा तशीच आज आमगेले काशी मठाधीश संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यान येवन आमकां पुरो जना आशिर्वाद करून आमकां मुंदवरसूचे विशय आमकां विचार दिलेलो आसा आमकां बारी खुशी आयची जनय सुमार 9,000 तुकून 10,000 पेटाची कंडापटे जन आसाचे सो तुमकां पुरो जनाकय आमगेल्या कामांत आमकां हात दिवन आमकां सहाय करता म्हणून मुगेल कळाकळी विनंती हां
सर्वजण व्यंकटरमण देवस्थानालयाचं पण मुंबई देवस्थानालयाचं आहे. पहिले सर्व व्हेकल सजावट किती वगैरे त्याच्या पण काढून विनंती करतात. आता ದೇವಸ್ಥಾನದವನು ಹೋಗ್ತಾರೆ ಸೀದಾ ಮೊಮ್ಮೈ ದೇವಸ್ಥಾನಾಲಯ ಬರುವಂತ ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಾಲಯ ತಪ್ಪನು ಮೊಮ್ಮೈ ದೇವಸ್ಥಾನಾಲಯ ಪहिले सर्व व्हेकल्स जलतीत वगैरे त्याच्या पण काढता. तसेच ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನಾಲಯ पहिले सर्व व्हेकल्स टू व्हीलर्स फोर व्हीलर्स त्यांचे व्हेकल्स असतील जलतीत वगैरे त्याच्या पण काढता म्हणून तुम्हाला विनंती करतात. वापस रिक्वेस्ट करतात. विशेष जाऊन व्यंकटरमण देवस्थानालयाचं पण मुंबई देवस्थानालयाचं आहे. रस्त्याचे दोन्ही मध्ये पहिले सर्व व्हेकल्स जलतीत वगैरे त्याचं पण काढता म्हणून तुम्हाला विनंती करतात. नमस्ते तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शङ्खचक्रगदाते महामाये नमो तुले। यामामनन्ति मन प्रकृतिं पुराणीं विद्ये गिरो गृह्णन्ति तामर्दपल्लविदजङ्गलरूपमुद्रा देवीम् अनन्यचरणशरणं प्रपद्ये। चतुर्भुजे चन्द्रकलावतंसे कुचोन्नते कुङ्कुमरागचूले पुण्ड्रेषु पाजाङ्कुशपुष्पबाण हस्ते नमस्ते जगले कमाता। आविर्भात्वलगम्बरविशरीरै निश्चन्दमारदलिलैर्नयनैश्चरित्यम् वाग्वेच्छगद्गदपदाभिरुपासते पादौ तवां बभुवनेषु दैवतन्या। पूज्यक्मो
सन्नौ सदा सम्पुल्लाम्बुजभद्रकान्तिर्नमः धिक्कारदक्षेक्षणो सानन्दौ कृतमन्दातमदकृत प्रादुर्भवत्कौतुकम् वृन्दाकारसुदन्तपण्डितजिवा दुर्गा त्रिनेत्रां भजे। ओम श्री महामाया माता के, आदिशक्ति के, जगन्माता के, विष्णुमाया माता के, शारदा माता के, लक्ष्मी माता के, माता नारायणी माता के, कटेश्वरी माता के, गंडवंश संहारिणी के, उपनिषुम्भ संहारिणी के, वैष्णवनर्दिनी के, हरो भारत माता के। ಹೇಳಿ
परब्रह्मस्वरूपिणी त्रैलोक कुटुम्बिनी नवदुर्गे नवरूपिणी असुरकुल संहारिणी परब्रह्मस्वरूपिणी त्रैलोक कुटुम्बिनी नवदुर्गे नवरूपिणी असुरकुल संहारिणी विमल रूपिणी कमलालय हरिवल्लभाय देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी देवादिदेवा वासुदेवना देवादिदेवा वासुदेवना वक्षस्थल निवासिनी देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी दारिद्र्यध्वंसिनी शोकविनाशिनी भक्तपोषिणी लक्ष्मी हिरण्मयी दारिद्र्यध्वंसिनी शोकविनाशिनी भक्तपोषिणी लक्ष्मी हिरण्मयी आदिशक्ति देवी सुरमुनिजनवन्दिता सर्वशक्तिमयी श्री लक्ष्मी महामाता आदिशक्ति देवी सुरमुनिजनवन्दिता सर्वशक्तिमयी श्री लक्ष्मी महामाता देहि भक्ति श्रीपति चरणारविंद प्रति देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी कलिमलहारिणी मंजुळभाषिणी शक्तिस्वरूपिणी सद्गुणवर्षिणी कलिमलहारिणी मंजुळभाषिणी शक्तिस्वरूपिणी सद्गुणवर्षिणी आदिशक्ति देवी सुरमुनिजनवन्दिता सर्वशक्तिमयी श्री लक्ष्मी महामाता आदिशक्ति देवी सुरमुनिजनवन्दिता सर्वशक्तिमयी श्री लक्ष्मी महामाता देहि भक्ति श्रीपति चरणा
ಮಂಗಳರೂಪಿಣಿ ತಾಪನಿವಾರಿಣಿ ಜ್ಞಾನವಿಕಾಸಿನಿ ಶ್ರೀಹರಿಕಾಮಿನಿ ಮಂಗಳರೂಪಿಣಿ ತಾಪನಿವಾರಿಣಿ ಜ್ಞಾನವಿಕಾಸಿನಿ ಶ್ರೀಹರಿಕಾಮಿನಿ ಆದಿಶಕ್ತಿ ದೇವಿ ಸುರಮುನಿ ಜನವಂದಿತಾ सर्वशक्तिमयी श्रीलक्ष्मी महामाता आदिशक्ति देवी सुरमुनि जनवन्दिता सर्वशक्तिमयी श्रीलक्ष्मी महामाता देहि भक्ति श्रीपति चरणारविन्द प्रति देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी देवादिदेवा वासुदेवना देवादिदेवा वासुदेवना वक्षस्थल निवासिनी देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी देवी श्री नारायणी मनोरथा सिद्धिकातिरयता मनोरथा सिद्धिकातिरयता देवी शरण शरण अष्टभुजा मूर्ति दुर्गे दित्ता समाधान दित्ता समाधान
ಹಲೋ ನಾನು ಸಿನಿಮಾಗೆ ಬಿಟ್ಟು ಇಲ್ಲಿ ಬರ್ತೀನಿ ಅಲ್ಲ ಉಳ್ಳೆ ಬಲ್ಲ ಮಾತಾಡ್ತೀನಿ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಏನು ಬೇಕು ಹಾಂ ಜನರಲ್ ಯಾವ डिमांड त्याला पाहिजे पाहिजे
Malaysia kan lagi buat bayar semua. ನಿಮಗೆ ಇನ್ನು ಗೊತ್ತದೆ ಬರ್ತಿದ್ದೀವಿ. ಫ್ಲಾಟಿಗೆ ಕೂಡ ಅಷ್ಟೇ ಬಾಡಿಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ದೆ ಬರ ಹೋಗ್ಬಿಡೋಣ. ಹಾಂ ಹೇಳಿ ಹಾಂ ಇದು ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಕು ಮತ್ತೆ ನಡುವಂದು ಕ್ಯಾರ್
ಅದೇ ನಾನು ಮುಗಿಯೋದು ಬರ್ತಾರೆ. ನಾನು 12 ಗಂಟೆಗೆಲ್ಲ ಬರ್ತಾರೆ.
Thank you.